देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुझे सांगाता आसा बिये नाका म्हणले देवान तुझे राखली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेक जावन एका पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले हे घडचे कशे हांव अजून येवंक पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताचे सकत तुजे सावळी घालतली देखून तुजे तावन जल्मोच्या भुरग्याक परमोन्नताचो पूत म्हणटले पळय हांव सर्वेस्पराची साकळ तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तरी जावं संगी आसा सर्वेस्पर स्त्रिया भीतर